नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर. आयज हो एक बारीकसो व्हिडिओ समस्त गोंयकारांक. आमी जाणा फाटले कितकेशे दीस मिराबागचे लोक आपल्या त्या गांवांत बंधारो नाका म्हणून प्रोटेस्ट करता आनी ते ठामपणे थंय बसलेले आसा. ह्या सगळ्या मजगतीत सीएमान एक नवो प्रपोजल थंय दवरलो. ह्या प्रपोजला कडेन तेंची खंय भासाभासूय जाली, सगळे उलोवपूय जाले. आता त्या लोकांक तो भंडाराचो जो हे आसा प्रकल्प आसा तो कंप्लिटली स्क्रॅप केल्लो जाय. हेच्या खातीर गव्हर्मेंट सारकें तेंच्या कडेन वागना, सारकें तेंचें आयकना, म्हणून तेंच्यांनी आझाद मैदानाचेर सोमारा दिसा सकाळी येवन हेजिटेशन करपाचें ठरयलेलें आसा. सो म्हाजो दोनी हात जोडून तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट आसा, ह्या सगळ्या मिराबागच्या लोकांक, सावड्डेच्या लोकांक आनी जितके गांव थंय लागता त्या सगळ्या लोकांक तुमी आझाद मैदानाचेर येवन सपोर्ट करचो. हांवूय आसतलो, म्हाज्या बरोबर तुमी रावया, युनायट जावया आनी सरकाराक हो बंधारो कायमचो स्क्रॅप करपाक मजबूर करया. देव बरें करूं.